येवकार हा समृता कणगावकर, सुरेखपळ्याचे हेडलाईन्स. आसगाव बेकायदो रस्तो रुंदीकरण प्रकल्प प्रस्तावित जाल्ल्यान वातावरण जाला बरेच तापट. वर्क ऑर्डर नासतना लोकांचे दुरीग मोडून विकास करपाचेर थळाव्यांनी उक्तायली तिडक. गोयची फामाद कला अकादमीची जाल्या अवतिकाय. ऑक्टोबर मेरेन कला अकादमीतल्यो समस्या पयस करून कंत्राटदाराक घालतले ब्लॅकलिस्टात. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान दिली माहिती. मंगळारा मेरेन राज्यात वाडयला येल्लो अलर्ट. गडगड आणि विजेच्या सांगातान कांय सुवातांनी पावस पडपाची शक्यताय दिल्या आयएमडीन. आणि आता आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. आसगाव वाठारात बेकायदो रस्तो रुंदीकरण प्रकल्प प्रस्तावित जाल्ल्यान वातावरण बरेच खुबाळा. थळाव्यांचो सल्लो घेनासतना तांणी हे पावल उबारिल्ल्यान थळाव्यांक हुस्को निर्माण जाला. तशेंच वर्क ऑर्डर नासतना लोकांचे दुरीग मोडून विकास करपाचेर तांणी खर तिडक उक्तायली. मुखेल म्हळ्यार मायकल लोबोन हातूंत हस्तक्षेप केल्ल्यान वातावरण बरेच तापट जाला. नंबर प्लेट नाशिल्ली जेसीबीचो वापर हे कामाक करतात खंय. हे घडणुके फाटल्यान मायकल लोबोचो हात आशिल्ल्यान थळाव्यांनी उतरांचो फार पेटयत ताका उजरावन काडले. फकत रस्त्याविशीं न्हय, तातूंत आमची निवासस्थानां, सांस्कृतीक दायज, झाडां आनी आमच्या गांवाचे सार हांचो संबंद आसा. विकासाच्या नांवान जावपी ह्या बेकायदेशीर कामांचो थेट परिणाम लोकांक जावपाचो आसा. ताकतिकेन कारवाई केली ना जाल्यार आमी सांबाळटात तो आसगाव वगडावपाचो धोको आमकांच भोगचो पडटलो हाची भिरांत थळाव्यांनी उक्तायली. आमी कशेच ओगी रावचे नात, थळाव्यांनी एल्गार केला. म्हाका दिसता एक जनावर तरी बरें आसतलें. खरी खबर सांगतात ताका जनावरांक लज आसता पूण हेंकां कांय कळ्ळें न्ही. कित्याक सांगता तुमकां हो MLA देर इज वन कॉन्स्टिट्यूशन वी गॉट. वी हॅव follow the natural justice, we have to follow the article, all this you have to follow, but he is a 3 times MLA. He does not know how to deal with the people. This is the reason, because only ego problem आणि पैसा प्रॉब्लेम. जर तर गव्हर्नमेंटान वर्क ऑर्डर सरान सांगला वर्क ऑर्डर जर दिली जाल्यार आमी काय करू शकना. आमी जे कितें आसा ते करचेच पडटले. पूण हेची जर गुंडागिरी आनी दादागिरी करीत जाल्यार हांव सरळ सांगता तुमकां सगळ्यांनी उठपाचें आनी त्या जेसीबीचेर सगळे हेचेर फातर मारपाचें धरून ही तपास जरी जर असा जाल्यार आमी खरोखरच आमी हे करतले. तपास हांव PI सांगतलो की सगळे जाण उठपाचे आनी फातर मारपाक सुरवात करपाची धरून ओगी रावपाचें ना हेंकां. कित्याक हेंकां जेन्ना ज्या जेसीबीचा नंबरूच ना, त्या जेसीबीचे खरो नंबर आसा नंबरूच ना. हे कितें तूं कितें गुंडा करून समजता काय स्वताक आपल्याक. To the violator of demolishing illegal structures within 15 days, okay, from the receipt of notice, failing which is the Sarpanch Secretary of the Panchayat shall cause to remove such illegal construction within 15 days, okay, thereafter. Anjit suggested that we have to file the case in the court. I feel we should collect the evidence and not delay anymore. Exactly, that's a good point. त्याच्याकडे ऑर्डर केली आला न्हू, त्याच्याकडे ऑर्डर आसा ते हॉटमिक्स करपाचे आणि त्याच्यावर काय ना त्याची ऑर्डर. त्याच्याकडे जी ऑर्डर आहा पळय ती हॉली एक तुमकां सांगता हांगा आमी डिस्कशनाक हंड्रेड ऑफ डिस्कशन करून फायदो ना. ती स्लोगन्स काय फायदो ना. कम टू द पॉइंट इज दॅट वी हॅव टू कलेक्ट द डॉक्युमेंट्स व्हॉट ही हॅज, ओके. ते एक जालें. सेकंडली म्हटल्यार जे कोणाचे मोडल्या पळय तांकां फर्स्ट तांकां कॉन्फिडन्स हाडूंक जाता. कित्याक जेन्ना तांकां परमिशन आसना आमकां कोणाक कॉल येयला ते सेम राती की हो 12 दिसांचें काम करता म्हणून आणि त्याची स्टेटमेंट दिली की कॉपे मोडून ना, हे मोडून ना, ते मोडून ना, सोड ते आमकां नाका बाकीचे XYZ. ताका सांगलें तो वॉल मोडटा आणि आहा तसोच बांदता म्हणून मायकल पण सांगलें, ओके. आणि मागीर म्हणलो ताका मोडलो बिडलो जालो आणि आतां म्हणून आपूण तो वॉल मायना 1 मिटर भितर जा म्हणटा. ताका सांगता तो 1 मिटर भितर तू जर तो म्हाका 1 मिटर दी ना जाल्यार आपूण 3 मिटर भितर येता आनी तुज्या घरा देगी वॉल बांदता म्हणून रोड एक रूम घेता म्हणटा. सो दिस इज द दादागिरी. तो वर्क ऑर्डर घेनासतना तो म्हणटा आपल्याच्यान मोडूंक जाता. ताका लोकांनी विचारलें की तो मोडटाय, तो सांगता आपल्याच्यान मोड येता. पूण ताका रायट ना. त्या पासून आमी सगळीं हांगा एकठांय जाल्यार प्रोटेस्ट करपाक की ताच्यान हातलाय नजो आमच्या गांवांक म्हणून. तो होल अँड सोल न्हय. ताका आमी निवडून हाडूंक ना, ताचे बायलेक निवडून हाडल्या. डेव्हलपमेंट रस्ते मोडून लोकांची दुर्गा मोडून डेव्हलपमेंट जायना. डेव्हलपमेंट म्हणल्यार ते दुसरें, हे डेव्हलपमेंट न्हय. म्हणून आमी हाचेर निशेध मारता की ताणें हांगा इंटरफियर जावचें न्हय.
मागीर आमी लॉ आमच्या हातान घेतले. This meeting was called today because we saw whatever problem was happening in Anjuna yesterday or 2 days back. Demolishing is going on unnecessarily. Unnecessary road widening is going on. But without any work order, nothing. The work is being done, and it's being very, very destructive. We don't want the same thing to happen in Assavam. So for this reason, we have called for a meeting of all the villagers to take a decision what is to be done, how to go about it. So now we are forming a committee, and we want to proceed further to see what and the way we can stop it. Because whatever is happening is not being done illegally. It's not being done legally. It has to be done legally. Whatever you have to have some work order or something to do. The JCB is working without any number plate, work permit. And I have a feeling that the JCB that is being used for this is the one which is used for widening, not used for underground cabling. The same JCB is being used for this work, which is wrong. We should use a separate JCB for doing this work, not the JCB which is used for underground cabling. And recently we have noticed also that there is no number plate on the JCB. गोवा 365 खातीर संदीप कामुलकार, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर. साउथ गोवा प्रिन्सिपल अँड डिस्ट्रिक्ट कोर्टान गुलशन तिर्कीक आजीवन बंदखणीची ख्यास्त फरमायली. तशेंच 1 लाख दंड भरपाचो आदेश दिलो. गुलशनान आपल्या बायलेचो खून केल्ल्यान न्यायालयान ताका गुन्यांवकार थारायलो. ही घडणूक 2021 वर्सा साउथ आरियल हांगा जाल्ली. गुलशन मूळ झारखंडाचो. तो आपली बायल बसंती आनी 3 वर्साच्या भुरग्या वांगडा रावतालो. घडणुके उपरांत गुलशनान पळ काडिल्लो जाल्यार मायणा कुट्टरे पुलिसांनी ताका अटक केल्लो. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. साउथ गोवा प्रिन्सिपल अँड डिस्ट्रिक्ट कोर्ट जो मडगांव आसा हेणे आज लायफ सेंटेन्स दिले कडेन आसा. ते म्हणले जाल्यार गुलशन तिर्की हेणे आपल्याले बायलेची मर्डर केल्ली आनी ही मर्डर जी आसा ही सांजुजे एरियांत हांगा जे क्रॅशराचेर काम करतालो आनी ही खंय तरी भाड्या रुमार रावताली आनी ह्या रुमात जो गुलशन तिर्की जो आसा हेणे आपल्याली बायल जी आसा ही जी मर्डर केली तेणे चाकू घालून तिचे पोटांक आनी हड्ड्यांक चाकू मारून तिका ऑन द स्पॉट ती मेली आनी रोखडेच मागीर एका मायना कुर्तरी पुलिसान पंचनाम केला आनी रोखडोच ह्या एक्युजाक जो आसा गुलशन कुमाराक एका आपल्यालो बायलेलो बसंतीचो मर्डर केल्ले कारणान तेका अरेस्ट केलो आनीक तेका जेलीन घातलेलो. काल तेजी जो साउथ गोवाचो प्रिन्सिपल डिस्ट्रिक्ट जज आसा हेणे फायनल ऑर्डर दिली आनी तेका लायफ सेंटेन्स दिला आनी प्लस 1 लाख फायन दिले कडेन आसा. आनी 1 लाखांतली फायन जी आसा तितूंतले 75,000 जे आसात तेजे एक ल्हान भुरगें आसा, चेडू भुरगीं आसा ल्हान, ह्या भुरग्याक दिवची म्हणून तेणी सांगले कडेन आसा. त्याच बरोबर हो जो तिर्की आसा हो एक हात नासले हँडिकॅप आसा आनीक इतले आसून सुद्दां हेणे आपल्यालो बायलेक जी मर्डर केली. ही मर्डर जेन्ना जाली तेन्ना केन्नाय कसलोच विश्वास सुद्दां लोकांचेर बसना की हो जो घोव आसा हो एक हात नासलो आपल्या बायलेची मर्डर करताली म्हणून. पूण हेणे ही मर्डर केली आनीक रोखडेच तेका मायना कुर्तरी पुलिसांनी तेका अरेस्ट केले कडेन आसा. आतां सद्याक हो जो एक्यूज आसा हो सद्याक आतां कोर्टाच्या हेजे प्रमाणे तो आतां जेली आसा आनी आज तेका लायफ सेंटेन्स दिले कडेन आसा. आतां पळोवया हो जो एक्यूज आसा हो मुखार हायकोर्टाक वतलो जाल्यार पळोवचें पडटलें कित्याक ज्या टायमार सेंटेन्स जालें त्या टायमार हेजो वकील सुद्दां त्या कोर्टाक हजर नासलो आनीक हजर नासले कारणान डायरेक्ट जजान हेजेर ऑर्डर पास केली की लायफ सेंटेन्स आमी ताका दिता म्हणून. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकार आनी भक्ती पै बाळगी. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळय फुडल्यो खबरो. गोंयची फामाद कला अकादमीची अवतिकाय जाल्या. ऑक्टोबर मेरेन कला अकादमींतल्यो समस्या पयस करून कंत्राटदाराक ब्लॅक लिस्टात घालतलो अशी माहिती मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान दिली. म्हणजे 3 प्रश्न. पहिलो प्रश्न की अशी एजन्सी चूज कोणी केली, दुसरी अकाउंटेबिलिटी खंयच्या ऑफिसराचेर धरतात आनी तिसरें हिस्ट्री रिपीट्स इटसेल्फ म्हणटा ती परते हें जावचें ना म्हणून कित्या वयल्या. कला अकादमीच्या नूतनीकरणाची जपसालदारकी सांबाळपी कंत्राटदारान सरकारान स्थापन केल्ल्या तथ्य सोद समितीच्या शिफारशींक पाळो दिवन फाटल्या निविदांतले सगळे प्रस्न ऑक्टोबर मेरेन विनाशुल्क सोडोवपाचें उतर दिला.
हे काम पुराय जाल्या उपरांत कंत्राटदाराक टर्मिनेट करून फुडाराच्या प्रकल्पांचेर बंदी घालतले अशेंय मुख्यमंत्र्यान नमूद केले. फॅक्ट फायंडिंग कमिटीन सरकाराक सादर केल्ल्या अहवालांत कला अकादमीच्या नूतनीकरण केल्ल्या इमारती सुमार 20 प्रस्न दाखयल्यात. कला अकादमीचो तांचे रिपोर्ट दिल्ले ते सगळे रिपोर्ट आमी घेतले, दोनूय कमिटीचे घेतले. टास्क फोर्स पयली अपॉयंट केल्ली घेतली, दुसरी घेतली. सगळीं कामां रेक्टिफाय करपाक लायल्या. जे तेंच्यांनी सजेशन्स दिला, कोण त्यांचो सावंड इंजिनियर आसलो, लायट इंजिनियर आसलो, त्या सगळ्यांची सजेशन्स घेतल्या. तांकां आसा पळय ते सगळे रेक्टिफाय करपाक लायतले. त्याच कॉन्ट्रॅक्टराच्या ज्या म्हणजे टेंडरींग प्रोसेसिंगान जी कामां आसली तोच टेंडर परत करतलो विदाउट फ्री, म्हणजे विदाउट एनी कॉस्ट. ओके, विदाउट एनी कॉस्ट तो ती कामां करतलो. सगळ्यांनी जी टेंडरान नासली तेज्या खातीर सेपरेट टेंडर काडलो वयतलो आनी ताका जो फुडलो जे काम ताका कंटिन्यू करता म्हटलें पयलीं 4 वर्सां खातीर तो ताका टर्मिनेट करतलो ऑक्टोबराच्या उपरांत. ही कामां फक्त सारकी करून घेतलो, त्या कॉन्ट्रॅक्टराक टर्मिनेट करतलो, त्या कॉन्ट्रॅक्टराक ब्लॅकलिस्ट करतलो. बट ताज्या पयलीं तेजी पनिशमेंट आसा तशी सगळीं कामां करून घेवपाक जाय. तेणी जे सगळे पयशे दिवपाचे आसले पळय, म्हणजे आमी ताका पेमेंट उरला करपाचो, ताका पेमेंट करचें ना. ताका एवरी इयर कितें तरी ताका AMC करपाक काडलो. AMC करूंक आनी ताका दवरिना, पुरो जाता तो, बंद जालो, ताका ब्लॅकलिस्ट करता कंप्लिटली. बट कामां ऑक्टोबर पर्यंत ताज्या कडल्यान सगळीं कामां करून घेवन सोंपयतली. मुख्यमंत्र्यान कंत्राटदाराक ब्लॅकलिस्टान घालपाचें उतर दिलां. हाचेर गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली विजय सरदेसायान सरकाराचेर टिका केल्या. कला अकादमीच्या स्कॅमाचेर तांणी सरकाराक उजरावन काडले. कला अकादमी स्कॅम जाला हे एक्सपोज करपी पयलो मनीस हांव. म्हाका तो मंत्र्यान उत्तर दिलें की ताज महाल टेंडरा शिवाय जाल्लो म्हणून. हे गोंयचे जनतेक याद करून दिता हांव. सो ताज महाल आनी शाहजहान हे मंत्र्याचे तोंडान आयिल्लीं उतरां गोंयचे विधानसभेच्या सभाघरांत आनी गोंयचे जनतेने पळयलां. हो हे स्कॅम एक्सपोज करपी मनीस हांव. एसेंब्लीन, पब्लीक प्लॅटफॉर्मांनी आनी कांयच जायना म्हणून लास्टाक कोर्टान गेलो. आज अजून मेरेन आमची कोर्टान केस आसा. हांव कन्सिस्टंटली हे म्हणीत आसा की हे कला अकादमीचो टेंडर म्हणटा तो स्कॅम म्हणून. आज मुखेलमंत्र्यान हे एक्सेप्ट केल्लें आसा. बरें लेट केलें म्हणून एक इंग्लिशीन म्हणणें आहा, बेटर लेट दॅन नेवर. सो ताजे खातीर हांव एक थोडेशें बारीकशें एक अभिनंदनचें करता मुखेलमंत्र्याचें. काम दिलां विदाउट टेंडर. असो मेळ्ळो कसो तुमकां हो मनीस, की अचूक असो मनीस मेळटा जो स्कॅम करता, ताका तुमी चूज करतात स्पेशलायज एजन्सी म्हणून. सो हाका दिलें कोणें? हाजी एकावंटेबिलिटी खंयच्या ऑफिसराचेर आसा? गोंयांत एकावंटेबिलिटी ना. एकावंटेबिलिटी म्हणटा ती उतरूच ना. कोण कितें जाता राम भरोसे चल्ला सरकार. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीस, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार. गोंयांत वाडट्या गुन्यांवांक लागून गोंयकारांक भंय पडला. मुख्यमंत्र्याचो ऑफिशियल नंबर लागना, ते भायर पुलिसांचो नंबर लागना. लोकांनी करपाचें कितें? एके वाटेन मुख्यमंत्री सांगता पुलिसांक चड फोन येनात खंय. पळयात आम आदमी पार्टीन पत्रकार परिशद घेवन सरकाराचेर कशी टिका केली ती. स्विच ऑफ. हो सीए माझा नंबर. दोन नंबर 9765599920 registered number on the chief secretary's website. तो पर्सनल नंबर आमी कित्याक लावपाचो? ऑफिशियल नंबर हो. कोणाक सांगपाचें आमी? आनी हो म्हणटा की सगळे सारके आहा म्हणून. 12,000 कॉल आहले ते 10,000 जाले म्हणून एकदम बेस्ट पुलिसिंग चल्ला. I am really, you all are smiling about this, but I am absolutely disgusted with Pramod Sawant and his behavior. Dotor munta to, and he talks, why are you trying to fool the public? On ground the reality is different. On ground आमी आसता थिंगा कितें जालें जाल्यार आमी पुलिशेक फोन करता, PI फोन घेयना दुसऱ्याक फोन करता, मागीर आमी 100 लायता, थिंगा फोन लागना, मागीर आमी 112 लायता. कितले पावट जाला? हप्त्याक एक पावट जाता. आणि हो कितें सोजमाता बेश्टे कितें डेटा काडटलो फालतू आनी आमकां हे फकयतलो म्हणून. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीस, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू. मायणा कुट्टरे खाजन तळ्यांत फडफडीत ताज्जे रुचीक नुस्तें मेळ्ळें. हे गांवठी नुस्तें व्हरपाक हेर वाठारांतले लोक लेगीत येतात. हे आदले दायज शेतकारांनी सांबाळून दवरपाक जाय. हाचो लाव लोकांनी घेवचो असो उलो शेतकारांनी मारलो. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट.
आज आमी आसात ते कुडतरे आसात आनी कुडतरेचे लोक जे आसा मायना कुडतरेचे हे फार्मिंगाक खूब मुखार आसात. फार्मिंग ते खूब करतात आणि ह्या फार्मिंगाचे ते आपल्याले पोट भरतात. त्याचबरोबर आतांची जनरेशन सुद्धा ह्या फार्मिंगा कडेन कुडतरेचे जे आसात हे लागले कडेन आसात आनी फार्मिंग करतात. बरोबर भुरगे भायर साकून येवन सुद्धा हांगा फार्मिंग करतात आनी हितूंतल्यान जे थंयचे बांद आसात, तळे आसात, खाजन आसात हे बांदतात. तितूंक ते खाजन बांदतरेक तितूंक नुस्त्या पोसतात आनी नुस्त्या पोसून ते नुस्त्याक विकतात लोकांक आनी अशेंच करून वर्सा एक फावट ते बांद बांदतात आनी तेजेर शेत रोयतात आनी शेता वयल्यान हेजो जो फायदो जो आसा हो ह्या फार्मर्सांक जाता. आनी अशेंच करून आज कुडतरेची जे फार्मर्स आसात हेणी तळे बांदले, जे खाजन बांदले हे आज सोडले कडेन आसा उदक आनी कित्याक शेतय जालें आनी आतां शेत जातरेकच पिकतरेकच हो बांद जो आसा ते सोडटात आनी आज हो बांद जो आसा हो सोडले कडेन आसा आनी हितूंक जायते तरेची जे नुस्तें आसात ही तेणी तितूंक घातले कडेन आसा आनी ही कसली केमिकल नासतना तयार केल्ली ही नुस्तें आसात आनी खरें ही गोंयकारां आवडपाची नुस्त्याक आनी लोक हांगा भरपूर गर्दी करता ह्या नुस्त्यावर कित्याक हे कसले केमिकल नासलेले जे आसा हे नुस्तें आसा म्हणून तेणी आज तो बांद मारले कडेन आसा. तांकां नुस्त्याक खूब जाले कडेन आसा आनी आमी बाकीच्या शेतकारांक सांगतात की अशेंच करून जर खंय बांद आसा तुमी बांदचो आनी हेजेर कित तरी जे उत्पन्न मेळटा हें तुमकां बऱ्या पडटलें. तशेंच सरकारान हांकां कांय तरी मदत ही करपा जाय. सरकारान एग्रीकल्चराचेर कितलेशे पयशे शेतकारांक दिले म्हणले कडेन आसा आनी पास केले कडेन ते लोकां कडेन पावचे, लोकां कडेन ह्या शेतकारां कडेन पावचे म्हणून मागता शेतकार. जायतली वर्सां जालीं हांव म्हगे भाव एकठांय जावन हें करताय म्हणपा तें पयलीं आमी हें आख्खें पासां शेत रोयताय. आख्खी टोटल बाउंड्री मोर दॅन 2 lakhs सुमार जमीन रोयल्या आनी जाया रोयल्या. ही पाटी भरपूर पीक जालो आमकां आनी एक पाटी जालें म्हणटकर मागीर शेतकारांक कितें बेनिफीट दिवपाक कितें इनकम हाडपा तें उदक हारें उदक भितर घेताय. आतां आमी गेलो नोव्हेंबरां उदक गेलो तें जरगोती सुंगट मारताय. बारीक बारीक सुंगट पोटाय, मोठी पोटाय आनी हे पाटी कितें जालें, हे पाटी शेत रोयलो म्हयन्याशें नुस्तें हावडी बो जालें, चोणोक भरपूर खूब जालें आमकां. चोणोक जालें, शेवटोय जालो, कोंकोर मोटें जालें, सुंगटूय सा मोटें जालें आनी आमी तें सामकें ऑक्टोबरा म्हयन्यान सगळें टोटल ड्राय करून पुसून मारलोलें. पूण आतां ह्या 6 म्हयन्यां भितर आमकां हें सगळें आख्खें नॅचरल फीश कांयच गायलें ना. सगळें गेट भितर करून तें सगळें नुस्त्या आनी आतां इल्लेशें नुस्तें चड रावता मोटें जाता कित्याक तेका ती शेताचो सोरो मेळटा ती तेगे आवड. शेत रोयना ते हे भाशेन नुस्तें जायना, हे भाशेन सुंगटूय मोटें जायना. नुस्तें बरें पडलां तुमकां? बरें पडला, गूड क्रॉप भरपूर पडला तिका राश पडल्या आनी स्पेशली हिंगा गांवचो लोक येता हे हाजनां नुस्त्या म्हणून व्हरोंक. म्हणजे आमी हे हाजनां बरें टेस्टी नुस्तें सारकें. स्पेशली पयस सान देखून हिंगा येता हिंगा गांवठी मोडोन थंय लोकल मडगांवसा आनी कितें भायलें नुस्तें हाडल्या जबरशें तितली गिरायक जायना. हे हाजनां म्हणपा न्ही भरपूर गिरायक आमकां फूल येता. ते हावडीचें नुस्तें 6 म्हयन्यान नुस्तें आत मारलां आमी. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राउत, समृता खणगांवकार आनी ओमकार देशप्रभू. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळय उरिल्ल्यो खबरो. फर्मागुडी हांगा सनातन राष्ट्र शंकरनाथ महोत्सवाचे उक्तावण जाले. ह्या सनातन राष्ट्र शंकरनाथ महोत्सवा खातीर सुमार 25,000 भावीक हाजीर आशिल्ले. पयलेच फावट गोंयांत देवी आध्यात्मीक कुंभमेळावो चालू जाला. 17 ते 19 मे मजगती हो सनातन राष्ट्र शंकरनाथ महोत्सव चालू आसतलो. पळयात. आर्य सनातन हिंदू धर्म के, गौ माता के, प्रभु रामचंद्र के, भारत माता के वंदे। सबसे पहले सनातन राष्ट्र शंकरनाथ महोत्सव को आप सभी का बहुत बहुत मैं स्वागत करता हूं। देश के हर एक कोने से आए यहाँ पे संत और महंत, इन सब का
गोवा के इस पुण्य भूमि में, गोवा के इस परशुराम नगरी में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। हम गोवा वासी, परम भाग्य है हमारा, इस सनातन संस्था का बड़ा आश्रम हमारे गोवा के इस पुण्य भूमि में है। 25 साल से सनातन का कार्य गोवा से पूरे सभी भारत देश और पूरे भारतवर्ष और पूरे सभी यानी जग भर में ग्लोबली जाने का काम डॉक्टर आठवले जी और उनके पूरे सभी स्थायी लोग कर रहे, इसलिए इनका बहुत बहुत अभिनंदन। इस समाज में आध्यात्मिक उच्चाटन करने के लिए इनका योगदान बहुत बड़ा योगदान है। सांस्कृतिक धर्म पालन करने के लिए हम कहते हैं कि धर्माचरण और राष्ट्र रक्षण ये ध्यास निर्मिति से सनातन संस्था कार्य कर रही है। आज पूज्य वंदनीय आठवले महाराज जी के नेतृत्व में, उनके आशीर्वाद से ये सब काम कर रहे हैं, हमें बड़ी प्रसन्नता है। मैं यही चाहूँगा कि हमारे गोवा में जो सनातन का कार्य बढ़ रहा है उसमें और लगन से सारे हिंदुओं को समाविष्ट होने की आवश्यकता है, क्योंकि यदि सनातन धर्म टिकेगा तो पूरे विश्व में शांति जरूर स्थापित होगी और इसलिए सनातन की गरिमा बढ़ाने की आवश्यकता है और सनातन संस्था ये बहुत अच्छे से काम कर रही है। परम पूज्य सद्गुरुदेव भगवान सच्चिदानंद परमहंस श्री स्वामी जी, जिनके संरक्षण में ये संस्था सनातन धर्म के लिए और हिंदू राष्ट्र बनाने के लिए कार्यरत है, प्रयासरत है और आज इसका शंखनाद यहां से हो रहा है। यहां से पद्मनाभ पीठाधीश्वर ब्रह्मेशानंद जी महाराज भी विराजमान है, उनके श्री चरणों में कोटि कोटि नमन। इस गोवा को ज्यादातर कहते थे चलो घूमने खाने सैर करने चलते हैं, कसीनो जुआ खेलने चलते हैं, लेकिन अभी मुझे बताया कि यहाँ पर 70 से 75% हिंदू लोग रहते हैं। तो मैंने चर्चा की कि हम लोगों को यही प्रमोट करना है, हम यही चाहते हैं कि गोवा यहाँ सिर्फ बीच पे बैठने के लिए नहीं है, यहाँ शंकर की उपासना करने के लिए है, भगवान परशुराम की उपासना करने के लिए है, देवी की उपासना करने के लिए है। और आज का दिन तो दिव्य दिन हो गया जहां हिंदू राष्ट्र बनाने के लिए शंखनाद करने का दिन है। गोवा 365 खातीर कृष्णा नाईक, मनीषा जाधव आणि वैष्णवी साळगावकर। मंगळारा मेरेन राज्यात येल्लो अलर्ट वाडयला। गडगड आणि विजेच्या सांगातान कांय सुवातांनी पावस पडपाची शक्यताय आयएमडीन दिल्या। राज्यात गडगड आणि विजेच्या सांगातान पावस पडटलो। मंगळार मेरेन येल्लो अलर्ट दिला। सकाळी दमट परिस्थिती आसतली, कांय सुवातांनी सकाळी लेगीत पावसाची शिरशिरी पळोवपाक मेळटली। दनपारा खर उष्णताय जाणवतली, कांय सुवातांनी गडगड घालत पावस पडपाची शक्यताय आसा। देखून फावो ती जतनाय घेवपाचो सल्लो आयएमडीन दिला। आयचे चढावत आणि उणे तापमान 35 ते 27 डिग्री सेल्सियसा मजगती आसतले। मंगळार मेरेन वाडयलो अलर्ट। गडगड आणि विजेच्या सांगातान पावस, कांय सुवातांनी घोळटले खर वारे, दमट परिस्थिती, उष्णतायेत वाड, भलायकीची जतनाय घेवपाचो सल्लो। आयचे तापमान 35 ते 27 डिग्री सेल्सियस। ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365। आणि आयचे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता। मेळुया फाल्यां याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो।